किर्तन अंयशीं आनी णव, Psalm 89, दाविदा कडेन देवान केल्लो करार. सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससनाक गायतलों, संततीचे संततीक तुजें विश्वासीपण परगटतलों. हांव उसारतां, तुजो मोग ससनाक तकता, सर्गार तुजें विश्वासीपण थीर करून दवरलांय. तुवें म्हळांय, हांवें विंचून काडलेल्या कडेन हांवें एक करार केला, दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. तुजो वंश हांवें ससनाक थीर केला, सगळ्या संतती पर्यांत तुजें शिवासन स्थापीत केलां. सर्वेस्परा, आकाश तुजी विजमितां परगटता आनी भक्तांची सभा तुजें विश्वासीपण. कुपां वयर सर्वेस्परा सारको कोण आसा? देवाच्या पुता मदें सर्वेस्परा सारको कोण आसा? भक्तांचे सभेंत देव भिरांकूळ, आपणा भोंवती आसलेल्या सोमेस्तांक वर्तो आनी भयंकर. सर्वेस्परा, दळबारांच्या देवा, तुजे सारको कोण आसा? तूं बळवंत सर्वेस्परा, विश्वासीपण तुका वेडो घालता. दर्याचें गर्व तूं तुजे सत्ते खाल हाडटाय, उसांबोळ जाल्लीं लारां तूं थंड करताय. राहाबाक तुवें विधून मस्तिलोय, तुज्या बळिश्ट बावळ्यान तुज्या वैरींक दुस्पाटायलें. आकाश तुजें, पृथ्वी तुजी, संवसार आनी तातूंत आसा तें सगळें तुवें घडलांय. उत्तर आनी दक्षिण तुवें रचल्याय. ताबोर आनी हेर्मोन संतोसान तुज्या नांवाची स्तुती करतात. बळिश्ट तुजो बावळो, सक्तिवंत तुजो हात, उबारलेलो आसा तुजो उजवो हात. प्रामाणीकपण आनी नीत तुज्या शिवासनाची बुन्याद, मोग आनी विश्वासीपण तुजे मुखार चलतात. तुजो जयकार करूंक कळीत आसलेली फर्जा भागी. सर्वेस्परा, तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत ती चलतली. दीसभर तुज्या नांवाक लागून ती संतोसतली, तुज्या नितीवंतपणाक लागून उल्हासतली. तूं तांचे सक्तेचो श्रंगार, तुजे कुरपेन आमचें बळ तूं वाडयताय. कित्याक आमची डाल सर्वेस्परा कडेन आसा, आमचो राय पवित्र देवाच्या हातांत आसा. पुर्वी तुज्या भक्तांक एक दर्शनांत उलोवन सांगलें, एका विराचेर हांवें मुकूट दवरला, म्हजे परजे मदलो विंचून काडलेल्याक हांवें उबारला. म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो, म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका माखलो. म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो, म्हजो बावळो ताका घट करतलो. खंयचोच दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना, खंयचोच नश्टो मनीस ताचेर जैत व्हरचो ना. ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मानांची पूड करतलो, ताचो द्वेश करतल्यांक मारून उडयतलो. म्हजें विश्वासीपण आनी मोग ताका सांबाळटली, म्हज्या नांवान तो जैतेवंत जातलो. दर्याचेर हांव ताचो हात विस्तारायतलो, न्हंयांचेर ताचो उजवो हात. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या ताराणाचें खडप. हांव ताका म्हजो मालगडो पूत करतलो, संवसाराच्या राया मदें भोव व्हरतो. ताचे ते म्हजो विश्वासी मोग ससनाक सांबाळटलो, ताचे कडेन म्हजो करार सदां काळ थीर उरतलो. ताचो वंश हांवें ससनाक स्थापीत केला, आकाश आसा पर्यांत ताचे शिवासान थीर उरतलें. ताचे पूत म्हज्या धर्मशास्त्राचो तिरस्कार करतीत जाल्यार, म्हज्या आज्ञा प्रमाणे चलना जाशीत जाल्यार, म्हजे नियम मोडतीत जाल्यार आनी म्हजे उपादेश पाळी नासता रावशीत जाल्यार, बेतकाटी घेवन हांव तांच्या गुन्यांवांक ख्यास्त लायतलो आनी तांच्या अपराधा खातीर तांचेर जेरबांत मारतलो. पूण म्हजो मोग तांचे वयलो पाटीं काडचो ना, म्हज्या विश्वासीपणाक हांव फटकिरो जावचो ना. म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना, दिल्लें उतार हांव पाटीं काडचो ना. एक फावटी हांवें म्हजे पवित्रायेन सापूत दिला, दाविदाक हांव केदींच फोट सांगचो ना. ताचो वंश ससनाक तकतलो, ताचे शिवासान म्हजे मुखार सुर्या बरी आसतलें, चंद्रा सारकें तें ससनाक तकतलें, मळबार आसलेल्या विश्वासी साक्षी सारकें. पूण आतां तुवेंच तुज्या अभिशिक्ताची बेपारवा केल्याय, ताका सोडून दिलाय, तुजो क्रोध ताचेर वतलाय. तुज्या सेवका कडेन केल्लो करार तुवें मोडलाय, ताचो मुकूट धुळींत उडोवन बश्टायलाय. सगल्यो ताच्यो वणटी तुवें कोसलावन घालाय, ताच्या कोट्यांचो तुवें नाश केलाय. ते वाटेन वेतात ती सगळीं ताका लुटतात, ताच्या शेजाऱ्यांक तो केपडायांचो माल जाला. ताच्या दुस्मानांचो हात तुवें वयर उबारलाय, ताच्या सर्व वैरींक तुवें संतोषपरीत केल्याय. ताच्या तलवारीची धार तुवें काडल्याय, ताच्या झुजांनी तुवें ताका आधार दिवंक नाय. ताचें वैभव तुवें सोंपयलाय, ताचें सिंहासन तुवें धरणीक शेवटिलाय. ताच्या तरणाटपणाचे दीस तुवें मोटवे केल्याय, ताका सगळोच लजेन बुडयलाय. केन्ना पर्यान सर्वेस्परा तूं लिपून रावतलोय सदांकाल? केन्ना पर्यान तुजो राग उज्या परी जळतलो? म्हजें आवक कितलें मोटवें म्हूण उगडास धर. निरर्थक शेवटा खातीर तुवें मनशाकूळ कित्याक रचलें? ससनाक जियेता तो आनी मरण पळयना तो मनीस खंय आसा? पाताळाचे पदवेंतलो आपणाक निवारूंक कोणाच्यान जायत? सोम्या, तुवें तुज्या विश्वासीपणान सपूत घेवन दाविदाक बसयलेले तुज्या मोगाचे उपकार खंय आसात? तुज्या सेवकाची केल्ली निंदा विसर नाका. राष्ट्रांच्यो केबडायो हांव म्हज्या काळजान सोंसतां. तुजे दुस्मान तुज्या सेवकाची निंदा करतात, तुज्या अभिषिक्ताच्या पावलांची ते निंदा करतात. सदैव जावं सर्वेस्पोर सदांकाल. आमेन, आमेन.